म्हणजे स्ट्रायकाचं कारण कितें की काल आमी शिव कडेन गेल्ले, शिवोन कांय इन्शुरन्स दिवंक ना की आनी प्लस कितें तेणें 10 दीस लागतले म्हणपाक लागलो सॅलरीक. पण आमचें कितें स्टँड आहा, जो पर्यंत सॅलरी मेळना तो पर्यंत आमी कामाक वचपाचें ना, हे आमचो फूल स्टँड आहा. इतलोच आमची ही मागणी आहा. हो प्रॉब्लेम तुम्ही पळय म्हणटा आयज जाला तो आयजच सान न्ही, गेल्या म्हयन्याच्या ऑगस्टांत जाला आनी जितले पळय FD जातले तितले ताणें फोडल्या दिसता म्हाका, कळ्ळें न्ही. आनीक तांकां सॅलरी घालतालो. आयज आमचें आउटस्टँडींग जें आसा तें अरावंड 50 crores आहा. लास्ट ऑगस्टा सान कितली रिकवरी जाला हाजेर तेणी स्टडी करपाक जाय आसली आनी आमच्या स्टाफाक ती रिकवरी करपाक जाय आसली, जाल्यार हो प्रसंग नासलो आयज तुका काल आनी तुजे हे लेबर बेकार आसात, तुका ते स्ट्रायकर आसात जाल्यार आयज गार्बेज कलेक्शन जावना, आयज जावना, फाल्यां जावना. आयज लोक एक दिसा उगी रावतले पूण फाल्यांच्यान उगी रावपाना. ते कलेक्शन म्हणटा तें जावपाकच जाय. डोर टू डोर कलेक्शन केलां ना जाल्यार मेळत थंय उडोवपा लागले जाल्यार परते आदलेले तशी वास्को घाण जातली. वास्कोन तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या तेंपा आमी हे सगळें निवळ केलें. आतां वत थंय तुका लोक घेवन बसतात. इलिगॅलिटी जी वाडली आसा हें कितें म्हाका कांयच समजना. चेअरपर्सनान हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय. CO हांव ब्लेम करना कित्याक CO इज न्यू. चेअरपर्सन 1 वर्स जालां आसा बदलो थंय. इट वॉज हीज ड्युटी. COक सांगपा जाय आसलें अशें अशें आमचे गेल्या त्या 1 वर्सान आमकां त्रास जाता म्हणटा आमी आतांच सान तर रिकवरीक लागले जाल्यार आमची सॅलरी जाता आसलें म्हणून. तुका सप्तकाचे पयशे येतले आनी कितें पयशे येतले आनी ताजेर पेमेंट घालतले तशें जायना न्ही तें. आनी ह्या म्हयन्याक जर आतां तर तो सारको जर कलेक्शन करपाक लागना, ह्या रिकवरीक लागना जाल्यार फुडें हें अशेंच आसतलें अशें दिसता म्हाका. वी कॅनॉट डिपेंड ऑन अदर्स. फाल्यां आपली धूल काडून दुसऱ्याचेर घातलो म्हणून जायना. ॲक्च्युली खरें म्हटल्यार पळोवपाक गेल्यार फायनान्शियल क्रायसीस खरेंच जाल्लेली आसा म्युन्सिपाल्टीक. आनी आमचे जे स्टाफ आहा, वर्कर्स आसा, हेंच्यांनी स्ट्रायक केला. हांव तेंचे गुन्यांव म्हणना, तेंची मिस्टेक म्हणना, कित्याक हो म्हयनो सणाचो म्हयनो आसा, खंय तरी आतां चवथ जावपाची आसा आनी पेमेंट हो टायमार पडपाक जाय. टायमार ना जाल्यार एक 5-6 दीस हांगा फुडें जावं शकता पूण पेमेंट मेळोंक ना त्या कारणान तेंची परिस्थिती अशी जाली की तांकां स्ट्रायकार येवचो पडलेलो आसा. हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलेलो तेन्ना आमकां एक ऑक्ट्रॉय म्हणून ग्रांट्स गावतले, ऑक्ट्रॉय म्हणून टॅक्स गावतले, ते 5.5 कोटी गावतले आनी ते गावल्या उपरांत म्हाका आमकां म्युन्सिपाल्टी सॅलरी सारकी स्टेबल करूंक गावतली. जेन्ना CM पर्रीकर आसलो तेन्ना तेणी आमकां एक सांगलेलें ऑक्ट्रॉय आमकां दिवपाक गावचें ना म्हणून. त्या ऑक्ट्रॉयाच्या जाग्याचेर आमी कितें स्पेशल ग्रांट्स दितले म्हणून. ते समज आयज ग्रांट्स आमकां रेगुलर मेळले जाल्यार ही परिस्थिती येवपाची नासली. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या अर्बन मिनिस्टराक हेचेर तेणी लक्ष घालपाचें, कित्याक ऑक्ट्रॉय म्हणजे पेट्रोलियमाचे टॅक्स येता पळय, हायस्ट टॅक्स आहा ते वास्कोसून वयता. आमच्या म्युन्सिपाल्टीक हायस्ट ऑक्ट्रॉय येताले आनी ते रेशो आयज सुद्दां जो ऑक्ट्रॉय वयतात, ऑक्ट्रॉय टॅक्स तांचो वयताच पूण ते गव्हर्मेंटा कडेन आसता. तेंचे खंयच्या तरी रुपान ते म्युन्सिपाल्टीक तेंच्यानी डिस्ट्रिब्यूट केलो जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. सेकंडली आमचे जे 7th पे केल्या उपरांत जी आमची सॅलरी आसलेली 90 lakhs आसलेली ती आतां 1,20 lakhsच्या अबव जाल्लेली आसा. आनी ही खंय तरी स्टेबल करपाक लागून तेन्ना मिटींग ऑलरेडी घेतलेली. ऑनरेबल CM आसलो आमचो मनोहर पर्रीकर आनी तेणी म्हटलेलें की आमी खंय तरी 60-40% आमी दिवपाचें ठरयलेलें पूण तें सुद्दां अजून जावंक ना. म्हाका दिसता ते सुद्दां सपोज त्या हेचेर समज कितें तरी एक वाट काडली जाल्यार बरें जातलें. थर्डली म्हणटा तें हांगा आमकां पळोवपाक गेल्यार आमची A क्लास म्युन्सिपाल्टी. आमचे जे एसेट्स आहा त्या एसेट्सा प्रमाणे आमकां सॅलरी ग्रांटाची सुद्दां गरज नासलेली. पूण जे एसेट आहा पळय सगळे लिटिगेशनान आसा, कशें तरी ते सबलेट केल्लेले आसा. आमकां जे रेवेन्यू मेळपाचें ते रेवेन्यू सारकें मेळना. आमकां जो टॅक्स लायलेलो आहा तो खंय तरी टॅक्स सारको स्टेबल ना. कोण 12.5 म्हणटा, कोण 25 म्हणटा, तेचेर कोर्टान चलतले. हेचेर एक खंय तरी एक सुटावणो करपाक जाय आनी हेच्या कारणाक लागून म्हाका दिसता अर्बन मिनिस्टरान हेतून लक्ष घालपाक जाय.